आमदार ही सभा तुमच्या मुखार संबोधीत करतलो. अजून काही लोक येवपाचे उरल्या, तेका लागून एक थोडो टायम आमकां जाय. तशेंच मागता, जे कोण उबे आसा तेंच्यांनी मातशें येवन मुखार बसून घेवचे. अजून काही खुर्च्यो, भरपूर अश्यो खुर्च्यो रिकामी आसा. मागता सगळ्या लागीं की तेंच्यांनी मातशें बसून दवरचें आनी मातसो धीर दवरचो. कांय खिणांतच ही सभा सुरवात जातली. संघर्षाच्या किट्ट काळखात उमेदीची एक बात, संघर्षाच्या किट्ट काळखात उमेदीची. जमिल्ल्या लोकांक, जमिल्ल्या मानेस्तांक एक मायमोगाची चत्राय. जे दारार उबे आसा तांचे लागीं उपकार करून मागता की माचयेच्या दावे वटेन, माचयेच्या दावे वटेन खुर्च्यो आसात, ताजेर उपकार करून बसून घेवचे. जे लोक भायर आसात तांकां भितर येवपाक त्रास जाता. उपकार करून मागता, उपकार करून मागता की समेस्तांनी माचयेच्या दावे वटेन ज्यो खुर्च्यो आसा थंय बसून घेवचे. जे मुखेल दरवटांतल्यान जे लोक येतात तांकां त्रास जाता, थंय गर्दी जावची न्ही देखून उपकार करून सांगता, मायमोगाची कळोवणी की माचयेच्या दावे वटेन ज्यो खुर्च्यो आसा थंय बसून घेवचें. उभारी गुढी जैताची, उदरगतीची एक तळाशी. प्रियोच्या मनात खरेच परत एकदा गोविंद जाय, प्रियोच्या मनात खरेच परत एकदा गोविंद जाय. संघर्षाच्या किट्ट काळखात उमेदीची एक बात, संघर्षाच्या किट्ट काळखात उमेदीची एक बात. प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंद जाय, प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंद जाय. हाडांचो हो कलाकार लोकांची ताकसात, हाडांचो हो कलाकार लोकांची ताकसात. प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंद जाय, प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंद जाय. चारूय दिकांनी गाजता आज ताचेच काम ताचेच नाव, चारूय दिकांनी गाजता आज ताचेच काम ताचेच नाव. प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंद जाय, प्रिय संघर्षाच्या किट्ट काळखात उमेदीची एक वात, संघर्षाच्या किट्ट काळखात उमेदीची एक वात. प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय, प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय. हाडांचो हो कलाकार लोकांची ताकसात, हाडांचो हो कलाकार लोकांची ताकसात. प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय, प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय. चारूय दिकांनी गाजता आज ताचेच काम ताचेच नाव, चारूय दिकांनी गाजता आज ताचेच काम ताचेच नाव. प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय, प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय. उभारया गुढी जैताची उदरगतीची एक चढाची, उभारया गुढी जैताची उदरगतीची एक चढाची. प्रियोच्या मना खरेच परत एकदा गोविंजाय, प्रियोच्या मना खरेच परत एकदा गोविंजाय. संघर्षाच्या किट्ट काळखात उमेदीची एक वात, संघर्षाच्या किट्ट काळखात उमेदीची एक वात. प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय, प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय. हाडांचो हो कलाकार लोकांची ताकसात, हाडांचो हो कलाकार लोकांची ताकसात. प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय, प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय. चारूय दिकांनी गाजता आज ताचेच काम ताचेच नाव, चारूय दिकांनी गाजता आज ताचेच काम ताचेच नाव. प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय, प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय. उभारया गुढी जैताची उदरगतीची एक चढाची, उभारया गुढी जैताची उदरगतीची एक चढाची. प्रियोच्या मना खरेच परत एकदा गोविंजाय, प्रियोच्या मना खरेच परत एकदा गोविंजाय. उमेदीची एक वात, संघर्षाच्या किट्ट काळखात उमेदीची एक वात. प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय, प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय. हाडांचो हो कलाकार लोकांची ताकसात, हाडांचो हो कलाकार लोकांची ताकसात. प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय, प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंजाय. चारूय दिकांनी गाजता आज ताचेच काम ताचेच नाव, चारूय दिकांनी गाजता आज ताचेच काम ताचेच नाव प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंदा. परत एकदा चत्राय, जे दरवट्या कडेन लोक उबे आसात उपकार करून मागता की माचयेच्या दावे वटेन कांय खुर्च्यो आसात आनी उपकार करून बसून घेवचें. कांय खिणांत ही सभा सुरू जावपाची आसा, त्या खातीर हांव उपकार करून मागता जे लोक अजून मुखेल दरवट्या कडेन उबे आसात तांणी उपकार करून माचयेच्या दावे वटेन बसून घेवचें. ताचेच नाव. होमकणात घेवंक उडी, भायर सरलो एक गडी, साथ तेका दिवचेल्याक जमले तेन्ना सवंगडी, दोंगर काटे व्हाळ चरी, रातीचे दीस करी, गडी काडटा रसाळ पेणी, जिविताची करून चुडी, तरी हात जाले खाली, तरी हात जाले खाली, गडी कसोच थांबलो ना, सवंगडी थकले ना, बदले ना, रावले ना, अरे तेणी जैता गुडी. गोविंदा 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 गोविंदा. गांव वजरे झऱ्यांचे, गांव वजरे झऱ्यांचे, तरी उदकाक तानेल्ले, उदकाक तानेल्ले, फाट आटून सुकलेले, फाट आटून सुकलेले, गोटे हामेल्ले, गोटे हामेल्ले, गडी म्हणटा कित्याक वोगी, सोदून काड घरचे बेदी, दाखय लिपय दाखय लिपय, पारय पिकास तुझ्या हाती, तुजो फुडार तुजे मुठी, तुजो फुडार तुजे मुठी, गडी कोणाक बदलो ना, गडी कोणाक बदलो ना, साथ तेजी सोडली ना, अरे पाषाण. प्रियोळ मतदारसंघाचे माननीय आमदार श्रीमान गोविंद गावडे कांय खिणांत मुखेल दरवट्यांतल्यान भितर येतले. उपकार करून मागता की जे दरवट्यार लोक उबे आसा तांचे कडेन कळकळीची विनवणी आसा की माचयेच्या दावे वटेन अजुनूय खुर्च्यो आसा, उपकार करून बसून घेवचें. चत्राय, तुमकां माये मोगाची विनवणी कळोवणी, उपकार करून माचयेच्या दावे वटेन ज्यो खुर्च्यो आसात थंय बसून घेवचें. धन्यवाद. ताचेच नाव. संघर्षाच्या किट्ट काळखात उमेदीची एक बात, संघर्षाच्या किट्ट काळखात उमेदीची गोविंद एक गावडेचा! बात. प्रियोची मना गोविंद म्हणतात गावडेचा! गोविंदा, गोविंद गावडेचा! म्हणतात गोविंद गावडे तुम आगे बढ़ो, हाडांचो हो कला गोविंद गावडे तुम आगे बढ़ो, साथ गोविंद गावडेचा, गोविंद गावडेचा. हम तुम्हारे साथ हैं. उमेदीची एक बात, तुम्हारे किट्ट काळखात उमेदी विजय सो, प्रियोची मना विजय सो, एकदा गोविंदा, विजय सो, विजय सो. गोविंद गावडे तुम आगे बढ़ो, गोविंद गावडे तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. गोविंद गावडे तुम आगे बढ़ो. गोविंद गावडेचा, गोविंद गावडेचा, गोविंद गावडेचा, गोविंद गावडेचा, गोविंद गावडे तुम आगे बढ़ो, गोविंद गावडे तुम आगे बढ़ो, गोविंद गावडे तुम आगे बढ़ो। गोविंद गावड्याचा, अरे गोविंद गावड्याचा, गोविंद गावडे तुम आगे बढ़ो, गोविंद गावडे तुम आगे बढ़ो, अरे गोविंद गावड्याचा। सगळ्यांनी आवाज जाऊन एक, गोविंद गावडे, गोविंद गावड्याचा। प्रियकरांचा आमदार, प्रियकरांचा आमदार। त्याचे पेक्षा कितल्याच मोठे संख्येन मंत्रीपद गेले नंतर मेळपाक येवपाक लागले आनी गेले 4 दीस जाले रातचे 12 वरां पर्यंत संपूर्ण घरान पांय दवरुपाक जागो नाशिल्लो आनी हो तुमी दाखयल्लो मोग, तुमी दिल्लो प्रेम आनी तेच प्रेमा खातीर खंयच्याय मंचाचेर अभिव्यक्त जावचे आदीं म्हजें मन आनी मत जाणून घेवपाचो अधिकार हो तुमचो आसा। नमस्काराचो संस्कार येवचे आदीं वेदाच्या पलीकडेन वेद आशिल्लो तो म्हळ्यारूच लोकवेद। ह्या वेदांत भरलेल्या तुडुंबशा सभागृहाक तुमकां सगळ्यांक दंडवत घालपाची परंपरा आसा। देखून पुराय गोंयच्या जनाक हांव हात जोडून दंडवत घालता, नमस्कार करता। आज एक मेसेज फक्त 36 अवर्स पयलू आमच्या काही ग्रुपांचेर फ्लॅश जाली आनी ती मेसेज अशी आशिल्ली की म्हाका तुमचे कडेन उलोवपाक जाय आनी म्हणूनच तो आजचो वेळ ठरलो। पूण बरेचश्या लोकांक दिसता, बरोवप्याक दिसता, उलोवणाऱ्याक दिसता की आज गोविंद गावडेचें शक्ती प्रदर्शन आसा. म्हणजे हे अतृत्व आत्म्याचें पोट अजुनूय भरलें ना अशें म्हाका तरी दिसपाक लागिल्लें आसा. म्हणजे गोविंद गावडे हें एक नांव न्ही, गोविंद गावडे ही एक व्यक्ती न्ही, तर हो तुमच्या सगळ्यांचो आवाज आसा आनी त्या आवाजाक आज भियेतात म्हणून हे सगळेच आज नाटक सुरू जावन आसा. म्हजे ह्या सभागृहात उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या वाघा सारक्या कार्यकर्त्यांक, म्हज्या वाघिणीक, म्हज्या बशड्यांक हांव तुमच्या मुखार नतमस्तक आसा. पूण ताजे पयलू जेदे वेळाचेर म्हजी आमदारकीची कारकीर्द सुरू जावचे पयलू हांव 2017च्या म्हज्या निवडणुकीच्या पयल्या 2 म्हयन्या कडेन वयतलो. 2017क हांवें स्वतंत्र म्हणून तुमच्या आधाराचेर, तुमच्या सगळ्यांच्या भरवसाचेर आनी तुमी सांगिल्लें म्हणून हांवें स्वतंत्र निवडणुके वचपाचो तुमचो आमचो हो सगळ्यांचो निर्णय आशिल्लो. आनी त्या वेळाचेर दिगवंत आदले मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहरबाई पर्रीकर त्या वेळाचेर संरक्षण मंत्री आशिल्ले आनी म्हाका निमंत्रण धाडलें मेळपाक जाय म्हणून. पणजेच्या मांडवी तिरावयल्या हॉटेलाचेर, मांडवीच्या हॉटेलान आमच्यो 2 बसका जाल्यो आनी ताणें म्हाका सांगलें की तुवें भारतीय जनता पक्षाचेर वेंचणूक लडोवची. पूण म्हज्या कार्यकर्त्यांनी, वाघा सारके कार्यकर्त्यांनी आधीच निर्धार केल्लो आशिल्लो. त्या वेळाचेर हांवें स्वर्गीय मनोहरबाई पर्रीकराक सांगिल्लें की म्हजे कार्यकर्त्यांचो निर्धार हो म्हजो निर्धार आसा आनी म्हणूनच हांव स्वतंत्र निवडणुकेक वचपाचें आमी थारायलेलें आसा. आनी तुमकां जर दिसता जाल्यार तुमी आमकां तेंको दिवपाक शकता. परत एकदां हांव हे शब्द उच्चारतां, भाई तुमकां जर दिसता जाल्यार तुमी म्हाका तेंको दिवपाक शकता, हीच उतरां आशिल्लीं. तदनंतर निवडणूक जाली. तुमच्या सगळ्यांच्या अथक मेहनतीन, तुमच्या सगळ्यांच्या अथक परिश्रमान गोंयान आजपर्यंत केन्नाच असो इतिहास घडले ना. तसो तरेचो इतिहास जर कोणी जर करून दाखयलो जाल्यार म्हज्या प्रियोळ मतदारसंघातल्या असंख्य मतदारांनी वट्ट 15,000 मतधिक्य घेवन हेजे पयलू केन्ना जावं नाशिल्लें आनी मुखार जातलें वो ना जातलें तें म्हाकाय खबर ना, पूण तो इतिहास घडोवपाची ताक आनी कापस्ताद जर कोणा भितर जर आसा जाल्यार ती फक्त आनी फक्त प्रियोळ मतदारसंघाच्या स्वाभिमानी आनी अभिमानी मतदारसंघाच्या पार्श्वभूमीचेर आसा. आनी म्हणूनच जे दिसा हांव निवडणुकीक निवडून आयलो बरोबर 6:30 वरांचेर सकाळच्या आमोरीचेर मनोहरबाई पर्रीकर आनी हांव देवकी कृष्णाच्या मंदिरांत मेळ्ळे. म्हाका दिसता अजुनूय तो म्हजो सोशल मिडियाचेर पोस्ट आसा जे आमी आदले दुकानाचेर मेळिल्ल्या ग्लासांनी दोगूय च्या पिताले आनी च्या जर आमकां जर कोणी जर हाडून दिल्ले जाल्यार आमचो एक खरेगात कार्यकर्तो तो म्हळ्यारूच बाबी चोडणकार मार्शेलांचो. आनी ताजे त्या दिसा थंयच उतराक हांवें मनोहरबाईक पर्रीकर सांगिल्लें की हांव तुजे बरोबर सदांच आसा. आमी दिल्ले उतराचेर नेगार केन्नाच वचपाना आनी आमचो तो स्वभाव न्ही. म्हज्या मित्रांनो, ते दिसा मनोहर पर्रीकराचें सरकार करपाचें ठरलें. त्या दिसा हांव देवळांतल्यान भायर सरलो आनी हळू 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 गोंयचे आदरणीय स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकरान सरकार स्थापन केलें. देड वर्साचो कार्यकाल, ज्या कार्यकालान भितर हांव खूब कितें शिकलो आनी तो जो कार्यकाळ जो आशिल्लो जो म्हज्या प्रियोळ मतदार संघातलो विकासाचो चेहरो मोहरो बदलणारो कार्यकाळ आशिल्लो आनी ते प्रोजेक्ट जे आसात ते अजुनूय प्रियोळ मतदार संघातले म्हजे स्वाभिमानी अख्खे प्रियोळकार जो आसात तेजो आज लाभ घेता आसतना आमी पळयला. पूण कालांतरान जो बरें काम करता ताका देव याद करता अशें म्हणणें आसा. आनी म्हणूनच आमकां अकस्मात मनोहरभाई पर्रीकर सोडून गेलो आनी सोडून वचचे पयलू मनोहरभाई पर्रीकर म्हाका याद आसा ती चतुर्थीचो आमचो पयलो दीस. घरा कडेन रेंजूय नाशिल्ली. पुलिसाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका एक रकाद आयलो, हांव मेळपाक तुका सोदता. आनी तेदे वेळाचेर हांव कांदोलीच्या कलंगूटच्या ज्या हॉस्पिटलान मनोहरबाई एडमीट आशिल्लो, जंय थंय राविल्लो, थंय हांव मेळपाक गेलो आनी मनोहरबाई कडेन हांवें विचारपूस केली, खबर घेतली आनी मनोहरबाईन म्हाका सहज एक प्रश्न केलो आनी तो प्रश्न घडये एखादे आज गोविंद गावडे एखादें फटींग उलयता अशें मनोहरबाई पर्रीकरान केन्नाच सांगूं नाशिल्लें अशें एखादे आजचे बरेचशे जांकां गोविंदा गावडेची एलर्जी आसा ते अशें घडये म्हणपाक शकता. पूण म्हज्या मित्रांनो, म्हज्या हातान एक पुस्तक आसा. त्या पुस्तकाचें नांव आसा an extraordinary life, a biography of Manoharbhai Parrikar, written by Sadguru Patil आणि मायाभूषण नागवेकर. ह्या पुस्तकांतल्या 13व्या पेजीचेर पयले 2 लायनीत एक ताणें म्हणिल्लें आसा की at one point Parrikar wanted Dhavalikar to coordinate the affairs of the cabinet, but Sardesai and art and culture minister Govind Gaude opposed the move. ह्या लायनीक इतली खोलाय आसा, इतली उंचाय आसा. घडये जर गोविंदा गावडेन ह्या मुवाक जर अपोज जर करूं नाशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता त्या दिसा भारतीय जनता पक्षाचो मुख्यमंत्री म्हणून केन्नाच जावपाक शकनाशिल्लो. आनी ते जर कोणी करून जर दाखयल्ले जाल्यार ह्याच गोविंद गावडेन करून दाखयल्ले, म्हणून आज हे सगळे नळ मांडटात. म्हाका मुख्यमंत्री कर आनी हांवें तेदे वेळाचेर तांकां सांगिल्लें, मुख्यमंत्री जर कोण जर जावचो जाल्यार भारतीय जनता पक्षांतले आमदारा पैकी जावचो. आनी हांवें तेदे वेळाचेर नांव घेतलें तें म्हणल्यारूच म्हजो इश्ट, म्हजो मित्र, जे हांव सदांच मित्र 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 म्हणटात तो दोतोर प्रमोद सावंत. आनी त्याच वर्सा 7वे दीस म्हजो आठ म्हजे 7 दिसाचो गणपती आशिल्लो. ते 7वे दीस होच मनीस म्हज्या घरान आयलो आनी आपल्या बरोबर तुवें रावचो. हांवें ताका त्याच दिसा कमिटमेंट दिल्लें. ही म्हाका गर्व आसतलो म्हजो एक क्लासमेट, म्हजो एक मित्र एक मुख्यमंत्री जावचो. आनी त्या दिसा पासून बरेचशें राजकारण घोळ्ळें, बरेचशें राजकारण आमी पळयलें, पूण आमी उलयल्लें करून दाखयलें. मित्रांनो, नंतर G6 नावाचो एक ग्रुप तयार जालो. G6 group हो कोणाचो आसा, कोण कोण ताणें आशिल्ले हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी म्हणून G6 ग्रुपान ठरयलें, युनानिमसली ठरयलें की आमी शिक्कामोर्तब केलो तर गोंयचो मुख्यमंत्री जर कोणाचें नांव जर मुखार जर येवचें जाल्यार तें प्रमोद सावंत. आनी 2019 बाय इलेक्शन जालें. शिरोड्या आमचे सुभाष भाऊ काँग्रेसींतल्यान भायर सरून भारतीय जनता पक्षाक आयिल्ले आनी ताजी निवडणूक 2019 जाली. आनी त्या स्वर्गीय मनोहरभाई पर्रीकरान म्हाका एक सांगिल्लें आशिल्लें आनी ताजे बरोबर 2 मनीस आशिल्ले की शिरोळ्या मतदारसंघातलो आमदार जर कोण जर निवडून जर हाडपाक शकता जाल्यार फक्त गोविंदा गावडे हाडपाक शकता, हे शब्द आशिल्ले. आनी म्हणूनच 2019 सुभाष भाऊक निवडून हाडपा खातीर ताज्या वेळाचेर भारतीय जनता पक्षाचो हांव सादो सदस्यूय नाशिल्लो, पूण भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान भितर हांव एक मंत्री आशिल्लो. म्हजें कर्तव्य आशिल्लें, म्हजो धर्म आशिल्लो. आनी म्हाका दिसता भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्त्यांनी जितलें काम करूं ना तितले एक स्वतंत्र आमदार आनी स्वतंत्र मंत्री आसून प्रत्येकाच्या दारा घरान पावून हात पसरणारो होच तो गोविंद गावडे आशिल्लो. आनी त्या दिसा अवघ्या 70 मतांनी सुभाष भाऊ शिरोडकराचे जैत जाले आनी दोतोर प्रमोद सावंताची खुर्ची बळकट जाली. भावांनो, म्हाका याद आसा ती काळकी रात. ज्या वेळाचेर ही निवडणूक चलताली त्या वेळाचेर म्हजे काणकोणच्या मित्राचो 50वो वाडदिवस आशिल्लो. अनंत अग्नी ताजें नांव, मडगांवान ताजो वाडदिवस जाल्लो आशिल्लो. आनी तेदे वेळाचेर सरकारान जे लोक जे आशिल्ले तातूंत भितर एखादो आतां एक कोर कमिटीनूय पावला आसतलो, तो म्हाजे कडेन सांगतलो, अरे तूं शिरोड्यान थंय कितें करता रे, कित्याक लागून तूं वता, कित्याक लागून तूं वता, ते पाड पडूं रे अशे शब्दान सांगताले म्हाका. पूण हांव आयकलो ना, कारण आमच्या रक्तान भितर फटींगपणां करपाची संवय ना. आनी हांव परत म्हणटलो, जें आमी उतर दितात तें आमी वचन दितात तें आमी पाळटात. कारण इतले वर्सांच्या कारकिर्दीत, म्हज्या कारकिर्दीत हांवें जाहीरनामा म्हणटा तो केन्नाच काडलें ना. हांवें काडलो जाल्यार तुमचे आमच्या लोकांचो वचननामा, आनी ती वचन पुर्तते खातीर आज पर्यंत आमी हिरे हिरहीन वावरतात. भावांनो, 2022 नंतर परत एकदा गोंयची निवडणूक जाली आनी त्या निवडणुकेक म्हज्या मित्राच्या सांगण्या वयल्यान हांवें भारतीय जनता पक्षान प्रवेश करपाचो म्हज्या कार्यकर्त्यांच्या माध्यमांतल्यान ठरयलो. पूण हो प्रवेश जावचे पयलू हांवें दोतोर प्रमोद, त्याच प्रमाणे त्या वेळा वयले प्रदेशाध्यक्ष हांकां एक प्रश्न केल्लो आशिल्लो. कितें प्रश्न केल्लो आशिल्लो की एस टी समाजांतले वरिश्ठ फुडारी भारतीय जनता पक्षान भितर आसा, म्हज्या भारतीय जनता पक्षाची प्रवेशाची तांकां कल्पना आसा वो, हो एक प्रश्न हांवें तांकां केल्लो आशिल्लो. पूण त्या वेळाचेर म्हाका उत्तर आयलें की ज्या एस टी समाजाच्या फुडाऱ्यांचे तूं उलयता तांकां भारतीय जनता पक्षाची गरज आसा, पूण भारतीय जनता पक्षाक गोविंदा गावडेची गरज आसा, हे ते दिल्ले शब्द. आणि त्या शब्दांक स्मरून भारतीय जनता प्रवेश केलो आणि प्रवेश केलो नंतर परस तुमचेच ह्याच प्रियोळ मतदारसंघातल्या मतदारांनी म्हाका जैतिवंत करून परत गोंयच्या विधानसभेन धाडलो. ह्याच दोतोर प्रमोद सावंताच्या एक हांवें प्रवेश करचे पयलू हट घातिल्ली. दोतोर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा सकयल जर हय निवडणूक जर जाता जाल्यार अवश्य हांव भारतीय जनता पक्षान प्रवेश करता. आनी आज पर्यंतच्या इतिहासान जितले जितले आदले आमदार किंवा जे फुडारी जावन गेले, जेन्ना पक्ष स्विच ओवर करपाचो आशिल्लो, केंद्रीय नेतृत्वाची भेट घेतले बगर खंयच्याच लोकांनी भारतीय जनतान प्रवेश केले ना. कारण गोंयच्या स्थानीक फुडाराच्या लिडरशिपीचेर विश्वास दवरून प्रवेश केले ना, ताणें उतर घेतलें. पूण म्हाका दिसता आज पर्यंत ह्या गोंयच्या इतिहासान गोविंदा गावडे एकटोच आसा त्या केंद्रीय समिती कडेन हांव केन्नाच गेलो ना, कारण म्हाका ह्या नेतृत्वाचेर विश्वास आशिल्लो. आनी हें जाले नंतर निवडणूक जाली, म्हाकाय खेळा आनी युवा खात्याचें मंत्रीपद फावो बहाल केलें. आर्ट अँड कल्चर मिनिस्ट्री म्हाका पदरान दिली आनी आरडीए डिपार्टमेंटूय दिलें. आनी एक दीस जिखले नंतर हांवें गोंयचे मुख्यमंत्री आनी तेन्नाचे भाजपाचे महामंत्री हांकां एक विनवणी केली की म्हाका केंद्रीय फुडारपणाची म्हणजे लिडरशिपीची एक वळख करून दिवपा खातीर एक एपॉयंटमेंट घेवन दिवचें किंवा तुवूय म्हजे बरोबर येवचो. पूण 3.5 वर्सांचो आज कालावधी उलटलो, आज पर्यंत ही केंद्रीय फुडाऱ्यांची भेट म्हणटा ती म्हाका केन्नाच घालून दिली ना. कारण कितें आशिल्लें तें म्हाकाय कांय खबर ना, पूण आज एका ते बारीकश्या गोश्टीन तें म्हाका कळोन येवपाक लागिल्लें आसा. मित्रांनो, ह्या सरकाराचें काम करता करता आनी खास करून म्हज्या कलाकारांक एक उचेली माची दिवपा खातीर, खास करून ग्रामीण भागांतल्यो म्हज्यो महिलांचें कलेचें प्रदर्शन घडोवन हाडपा खातीर म्हजे कला आनी संस्कृतीक खात्यान भितर एक योजना आशिल्ली, ती म्हळ्यारूच फायनान्शियल एसिस्टन्स स्कीम. आनी ही स्कीम जेदे वेळाचेर ह्या पेडणेचे ते पर्यंत काणकोण पर्यंत, वाघेरीच्या माथ्याच्या 70 पर्यंत, त्या मुरगांवच्या बंदरा पर्यंत जितले जितले अर्ज म्हजे कडेन आयले त्या प्रत्येकाक हांवें आधार दिवपाचो, फूल ते फुलापाकळी दिवपाचो प्रयत्न केलो. आनी अशाच एका प्रयत्नान 2 फेब्रुवारी 2024 पयलू तें अधिवेशन चलतालें, त्या अधिवेशनाच्या कार्यकाळान एक गोविंदा गावडेचेर पत्रकार परिशद घेवन, पत्रकार परिशद कोणीन घेतली, गोंयचे विधानसभेचें सर्वोच्च पद भूषवणाऱ्या ज्या मनशाक त्या पदाचो मान, त्या पदाचो भान, त्या पदाचो अर्थ खबर आशिल्लो का नाशिल्लो, पूण न्ही गोंयानूच भारतांतल्या इतिहासान पयलेच पावट नाक कापपाचो निर्णय कोणी जर घेतलो आनी ताणें आरोप केलो की गोविंद गावडेन ह्याच कलेच्या कला संस्कृती खात्यान भितर 17 लाखांचो भ्रश्टाचार केलो. भ्रश्टाचार कसलो आशिल्लो? तर ते स्वयं सहाय्य गट जे आसात किंवा ज्यो संस्था ज्यो आसात तांकां आमी कलाकारांक माची दिवपा खातीर आधार दिलो. म्हाका खूब वायट दिसलें. आनी नेक्स्ट दुसरे दीस गोंयचे मुख्यमंत्री प्रमोद बाब सावंत हेज्या हांवें एपॉयंटमेंट घेतलें आनी तेज्या ऑफिशियल रेजिडन्साचेर बरोबर 9:26 सकाळची तेजी हांवें भेट घेतली आनी हांवें एक तेका सांगलें की दोतोर, म्हाजेर करप्शनाचो आरोप जाल्लो आसा, परंतु म्हाका लागून तुज्या खुर्चेक काळो डाग लागपाक जायना किंवा म्हज्या भारतीय जनता पक्षाक कसलीच तरेची इमेज पिड्यार जावपाक जायना आनी माझ्या आदिवासी समाजा भितर फूट नाका म्हणून म्हजें मंत्रीपद काडून जेणेन कोणी मंत्रीपदाची जर आशा जर आसा जाल्यार तेज्या गळ्यान तूं माळ घाल हें सांगपाक वचणारो जर कोण जर आसा जाल्यार तोच गोविंदा गावडे आसा, जो एका स्वतःच्या भावाक सुद्दां केन्नाच सांगपाना. पूण दोतोर प्रमोद सावंत म्हज्या तोंडाक पळयलो, हांसलो आनी तूं वच म्हणपाक लागलो. आनी ते ते दिसा हांव दोतोर प्रमोद सावंताक सांगून आयलो, घडये म्हजे खातीर एखादें तुका जर कितें भोगचें पडलें पूण तें तुजे इमेज पिड्यार जावपाक जायना जाल्यार ह्या गोश्टी खातीर हांव सदैव तयार आसतलो. पूण म्हजी एक अट आसतली की म्हज्या प्रियोळकारांची कामां, म्हज्या प्रियोळ मतदारसंघाचो सर्वांगीण विकास, म्हज्या गोंयचे काणकोण ते पेडणे पर्यंतचे सगळे शेतकरी कश्टकरी म्हजे शुभचिंतक म्हजे हितचिंतकाचे कामां मात तुवें म्हाका करून दिवचें हें हांवें सांगलें. घडये घडये आज एखादें नेगार वचपाक शकता, परंतु 13 जुलय 2019 जेका मुख्यमंत्री करपा खातीर ज्या G6 ग्रुपांतल्या 5 मंत्र्यांनी तेंको दिल्लो आशिल्लो तातूंतल्या 4 मंत्र्यांक निखळले आनी ते 4 मंत्र्यां पैकी 3 जे मंत्री जे आसात ते सध्याचे सरकारान आशिल्ले पर्यटन मंत्री, म्हजो दुसरो इश्ट तेन्नाचो RDA minister जयेशबाब साळगांवकर आनी म्हाजो तिसरो इश्ट WRD तेन्नाचो मिनिस्टर विनोदबाब पालयेकार हेंकां हांवें सांगलें कितें म्हणून की आमी एक निर्धार केल्लो आशिल्लो एकठांय रावपाचें आनी आज तुमचेर ही परिस्थिती आयिल्ली आसा, तुमचेर ही पाळी आसा आयिल्ली आसा, पूण म्हजें तुमकां एक अर्ज आसा की हांव तुमचे बरोबर राजिनामो दिवन हांव तुमचे बरोबर येता हें सांगणारो मित्रत्वाचें नातें तेजी गाठीची आठवण दवरणारो जर कोण जर आसा जाल्यार तो गोविंद गावडे आसा. पूण त्या वेळाचेर ह्या तिनूय मित्रांनी म्हाका सांगलें की गोविंद तूं कितें पिशेपणां करता, अरे तूं जर हांगसर जर आसलो जाल्यार आमकां थोडोसो आधार आसपाक शकता, तूं तसोच राव, पूण त्या उरलेल्या कारकिर्दी भितर तो आधार म्हणून ह्या तिगांयकूय हांवें पूर्णपणे पाठिंबो दिल्लो आसा हेंवूय हांव ह्या सभे माजार सांगपाक शकता. मित्रांनो, आमी केन्नाच गद्दार जाले ना आनी केन्ना मुखार गद्दारीची भाशा करपाना. आनी म्हणुनूच आज तेदे वेळाचेर हांवें सांगलें की गोडाचे देपेक दोमळे खूब लागता. गोविंद गवडेन त्याच सत्तेच्या गोडा देपेची केन्नाच चव म्हणटा ती चाटपाचो प्रयत्न केले ना. पूण हांव एक गोश्ट सांगता, अश्यो तरेच्यो कितल्योश्यो गोडा देप्यो तयार करपा खातीर निर्माण करणाऱ्या शेतकाराच्या पोशाक जन्माक येयल्लो होच तो शेतकाराचो पोर जो दुसऱ्याक गोडा देपेचेर सत्तेच्या गोड्या देपेचेर बसोवन बसवणारो, आनी तें आमी करून दाखयलेलें आसा. हांवें मित्र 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 गेली 8 वर्सां जाल्यार हांव सातत्यान हे शब्द उलयतां. विष्णू सूर्या वाघ ह्या मनशाच्या मुशींतल्यान घडिल्लो हो गडी. राजकारणाची जर तळ्यान जर म्हाका कोणीन जर ढुकलून जर उडयलो जाल्यार तोच स्वर्गीय विष्णू सूर्या वाघ. आनी बुट्टा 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 म्हाका जर कोणीन जर हात जर दिलो जाल्यार आजचो म्हजो राजकीय गुरू तो म्हणल्यारूच आदरणीय फोंडेचे आमदार रविबाब नायक. तो वेळ तो काळ हांव केन्नाच विसरपाक शकना. विष्णू सूर्या वाघाच्या बरोबर कंटिन्युअसली 7 वर्सां खानाक खाना लावून चलणारो, गरज पडल्यार 12 वरांचेर, 1 वरांचेर, 3 वरांचेर, सकाळी 5 वरांचेर आमोरीचेर खाना खाना दिवन घरा पर्यंत पावणारो होच तो गोविंद गावडे अजुनूय जितो आसा. पूण एक दीस ह्याच विष्णू सूर्या वाघान 2012 जेदे वेळाचेर हांवें निवडणूक स्वतंत्र अपक्ष म्हणून निवडणूक लढयलेली आशिल्ली, तो म्हज्या खांदा वयलो हात काडून दुसऱ्यांच्या खानाचेर हात घातलो आनी राजकीय टिका ह्याच विष्णू वाघान गोविंदा गावडेचेर केल्ली आशिल्ली. परंतु परंतु म्हज्या मित्राचेर एक प्रसंग आयलो, म्हज्या मित्राची एक परिस्थिती अशी निर्माण जाली, म्हज्या मित्राक खानो देणारो कोण नाशिल्लो, तो खानो दिवपाक जर कोण जर धांवलो जाल्यार गोविंद गावडे धांवलो. आनी म्हणूनच विष्णू वाघाचें शव जें आसा तें त्या भाऊसाहेब बांदोडकर फुटबॉल ग्रावंडाचेर बांदोडेच्या काशीमठान जें संकुल जें आसा त्या संकुलान विष्णू सूर्या वाघाचें शेवटचें देहदर्शन घडोवन हाडपाक अंतोकात प्रयत्न करणारो होच गोविंद गावडे. आनी म्हाका दिसता हें पत्रकारांक सुद्दां सगळ्यांक खबर आसा, ताच्या कुटुंबाक सगळ्यांक खबर आसा, आख्खे गोंयचे जनतेक खबर आसा. पूण ज्या लोकांचेर हाताचेर खाना तें म्हज्या खाना वयलो हात काडून ज्या लोकांच्या खानार हात दवरलो त्याच विष्णू वाघाच्या प्रेताक शवाक जर विदोर तर कोण कर विरोध जर कोण जर करणारे जे आशिल्ले जाल्यार तेच लोक आशिल्ले. म्हणजे वापर आनी फेका ही निती कोणा कडेन आसा हें आज एकंदरीत बहुजन समाजान आज विचार करपाची गरज आसा. सांगपाचें तात्पर्य विष्णू वाघाचें आमी इतलेच खातीर घेतिल्लें आसा. मित्र मित्र ह्या शब्दाची व्याख्या जर परिपूर्णपणेन जर लेखनाच्या माध्यमांतल्यान आनी आमकां अभ्यास पूर्ण करून जर मित्रत्वाचे नाते, मित्रत्वाच्यो गाठी, मित्रत्वाचे अतूट बंधन तर शिवाजी सावंत ह्या लेखकान मृत्युंजय ही कादंबरी लिहिलेली आसा. त्या कादंबरी वाचून पळयचें आनी खास करून जे मित्रत्वाचे नात्या खातीर जोड दितात ती जोड जर कित्यान जर आता जाल्यार ह्या कादंबरीन भितर आसा. मृत्युंजय हांव इतल्याच खातीर म्हणटलो, बरेच जाणांक एखादें खबर नासतलें मृत्युंजय म्हणल्यार कितें, तर मृत्युंजय म्हणल्यार महाभारताचें पात्र अर्थात कर्ण. ह्या ह्या करणाची हो मित्रत्वाचें नातें कशें आसचें हें ताणें सांगिल्लें आसा. भावांनो, आज हांव ज्या देवळाचेर मुखार वतां त्या वेळाचेर ज्या दिसा पासून आमदार जालो, ज्या दिसा पासून हांव मंत्री जालो, त्या पासून जवळ जवळ हांवें 7 खात्यांचो पदभार सांबाळ्ळो आनी 7 खात्यां भितर म्हजे कडेन ट्रायबल वेलफेअर आशिल्लें, म्हजे कडेन सिवील सप्लाय आशिल्लें, म्हजे कडेन आर्ट अँड कल्चर आशिल्लें, म्हजे कडेन कॉपरेशन डिपार्टमेंट आशिल्लें पयल्या टर्माक, दुसऱ्या टर्माक म्हजे कडेन स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आशिल्लें, म्हजे कडेन आरडीए डिपार्टमेंट आशिल्लें, म्हजे कडेन कला आनी संस्कृतीक खात्याचो ताबो आशिल्लो. पूण ह्या खात्याक आज गोविंदा गावडे हें उलयना, प्रत्येक गोंयची जनता उलयता. न्याय दिवपाचो हांवें प्रयत्न केलो. गोंयांतलो आनी भारतांतलो एकमेव मंत्री ज्या संपूर्ण भारतांतल्या सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंटाक जर पुरस्कार भारताच्या आदरणीय पंतप्रधानाच्या हातान जर स्विकारपाचें भाग्य जर कोणाक जर मेळ्ळें जाल्यार तो हो मनीस आशिल्लो. गेली कित्येक वर्सां नॅशनल गेमाचे भांडवल करपाचो बरेच सरकारांनी प्रयत्न केलो, बरेच मंत्र्यांनी प्रयत्न केलो, पूण जमले ना. म्हाका दिसता पणजेचे पत्रकार हांगा आसात. जेदे वेळाचेर हांवें खेळा खात्याची जबाबदारी दोतोर प्रमोद सावंतान म्हाका दिली, तेदे वेळाचेर पयलो प्रश्न म्हाका त्याच पत्रकारांनी केलो 2022 की राष्ट्रीय खेळ केन्ना जातलो. म्हाका दिसता समीर बाब नायक हांगा लोकमताचो आसा. तेदे वेळाचेर तांकां हांवें सगळ्यांक सांगिल्लें आशिल्लें 2023 डिसेंबर म्हयनो सोंपचे पयलू गोंयान राष्ट्रीय खेळ जातलो आनी तो यशस्वी करून हांव दाखयतलो हें उतर हांवें त्या वेळाचेर दिल्लें. आनी म्हाका दिसता ह्या राष्ट्रीय खेळाचो मेळ, ह्या राष्ट्रीय खेळाचो गाजो वाजो न्ही फक्त भारतान तर संपूर्ण जगान भितर तांची गुंज पावली. गुंज इतल्याच खातीर पावली हांव म्हणटलो की म्हजो राष्ट्रीय खेळ जाले नंतर जगातले इंटरनॅशनल फेडरेशन जे आसा पळय न्ही ते गोंयान आमकां इंटरनॅशनल टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक जाय, जागतीक पातळीचेर आमकां खेळ करपाक जाय हें निवेदन घेवन येणारे तेच ते जगा वयले लोक. पूण कलसवां घालून सकाळचे 6 वरांचेर, रात सकाळचे 3 वरांचेर ना न्हीद ना पावस ना तान ना भूक सोदिनासतना म्हज्या डीएसवायच्या आनी एसएजीच्या कर्मचाऱ्यां बरोबर गोविंद गवडे रात दीस तळागाळान काम केलें. रथाचेर कोण चडले? गोविंद गवडे चडलो ना. आमी केन्नाच खुर्चेची आशा केली ना. आमचें फक्त एक मन, एकूच ध्येय, म्हजे गोंयकारां खातीर, म्हजे खेळगड्यां खातीर, म्हजे शेतकरी कश्टकरी समाजा खातीर म्हाका बरें तें दिवपाक जाय. खुर्च्यो आयज आसतल्यो ना आसतल्यो, ह्या खुर्च्या खातीर हांवें जन्म घेतले ना, तर हांवें जन्म जर म्हाका ह्या धर्तरेचेर जर आज दिल्लो जर आसा जाल्यार तुमच्या सगळ्यांची सेवा करपा खातीर, तुमच्या सगळ्याचे एकनिश्ठ सेवेचें एक उदाहरण दिवपा खातीर हांव जाल्लो आसा. आनी म्हणूनच कसलोच तरेचो एक काडीचोय आरोप ना. आरोप तयार केले पूण हांवें तांकां केन्ना भीक घातली ना. आनी नंतर येता आज ज्या कारणा खातीर जें म्हजें मन, जें म्हजें मत, म्हज्यो भावना व्यक्त करपा खातीर हांवें कित्याक ही आजची सभा आफयलेली जर कित्याक जर आसा, फाटले 4 दीस जाले म्हजे घरान प्रत्येक एक एक जाणटी आई, जाणटी माई, ताई, म्हजे ल्हान माणकुले भुरगे, म्हजे खडेगाच कार्यकर्त्यांचे दोळ्यांत दाटिल्ले ते दाट अश्रू. टकप टपक पकू शकले ना आनी जो हुंदको येतालो तो हुंदको भायर काडपाक जागो नाशिल्लो, गुदमरलेलो श्वास, त्या श्वासाक वाट करून दिवपा खातीर आजची ही सभेचें हांवें नियोजन केल्लें आसा. म्हजे कार्यकर्त्यांच्या दोळ्यां भितर, जांकां राजकारणाचो गंधूय ना, जांकां राजकारण म्हणल्यार कितें तें खबरूय ना, अशा म्हज्या त्याच भगिनीचें, अशें त्याच म्हज्या भयणीचें, अशें त्याच म्हज्या आवयचें तोंड जेदे वेळाचेर हांव पळयलें. पूण म्हजें घर ल्हान आसल्या कारणान घराक 3 फ्लोर आसात, पूण रावपाक पांयो घालपाक जागो नाशिल्लो. तुमी काही तितून तिस्तीमेत आसात. म्हज्यो भावना व्यक्त करपाक हांव तुमचे मुखार शकनाशिल्लो, म्हणून हे सगळ्योच काही गोश्टी तुमचे मुखार मांडच्यो. अशें कितें घडलें? 25 मे 2025 ह्या दिसा, ह्या दिसा गोविंद गावडे कितें उलयलो, गोविंद गावडे कितें उलयलो तें सर्वश्रुत आसा. ऑडियोच्या माध्यमांतल्यान न्ही तर व्हिडियोच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या कडेन उपलब्ध आसा. परंतु अवघ्या काही पत्रकारांच्या शब्दाच्या अनिर्वार्या खातीर, शब्दांच्या गफलती खातीर सांजेचे 6:30 वरांचेर गोंयान एक मोठो खदोळ निर्माण जालो. आनी त्या माध्यमांनी, कारण म्हजे बरोबर आज दिनू आशिल्लो, म्हजे बरोबर बाकीचे फोंडेचे पत्रकार आशिल्ले, एकंदरीत 6 वरां पर्यंत कसलेच तरेच्यो आरोप ना, कसलेच तरेचे कांय ना. 12:30, 12 वाजून 36 मिनटांचें म्हजें भाशण सोंपलें. खंयच्याच मिडियावाल्यान कसलीच तरेची नकारार्थी प्रतिक्रिया म्हणटा ती दिली ना. 2 सांजेची डिजिटल वृत्तमानपत्र येता, त्या पत्रांचेर सुद्दां एकूय तसो तरेचे शब्दाचो उल्लेख ना. तर 6 वरांचेर एक अकस्मात एक न्यूज फ्लॅश जाता की गोविंद गावडेक मुख्यमंत्र्याक करप्ट म्हणून म्हणिल्लो आसा. म्हजी घरकान्न आसा हांगसर, म्हजें धाकटें बाय आसा. तें जाले नंतर थेट हांवें एका कुटुंबा बरोबर अवघे क्षण घालचे म्हणून हांव दुबय गेलो. आनी तें कितें जालें कितें ना जालें त्या विमानाच्या फ्लायट मोडाचेर व्हिडियो आसतना म्हाका कांय कळ्ळें ना. आनी जेदे वेळाचेर हांव दुबय लँड जालो तेदे वेळाचेर फटाफट फटाफट वॉट्सएप मॅसेजी येवपाक लागल्यो. हांव थक्क जालो, खिन्न जालो. कितें घडलां तें म्हाका कांय खबर ना, पूण हांव थंय सांगलें ना, थांबलें ना. म्हजे घरकान्नीक आनी म्हजे धाकटे बायक थंयच सोडून म्हाका म्हज्या मित्राक मेळपाक जाय. हें मेळपाक कारण सोदून हांव दुबयच्यान शारजा गेलो, शारजाच्यान हांव दोहा गेलो आनी दोहाच्यान हांव गोवा पावलो. जवळ जवळ 39 तासांनी ना न्हीद ना तान. आनी मुख्यमंत्र्याक हांवें गांठलो आनी मुख्यमंत्र्याक एकूच पयलू सांगलें की दोतोर, तुवें जो मिडियाक दिल्लो स्टेटमेंट म्हणजेच जबाबदार मनशान जबाबदारीन वक्तव्य करपाक जाय, योग्य ती कारवाई करतलो, हेजे साफ सफाई करपा खातीर हांव तुजे कडेन अजिबात आयलें ना. आनी तूं आयज गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणून हांव आयलें ना. एक म्हजो जिवा भावाचो मित्र म्हणून हांव तुमकां मेळपाक आयिल्लो आसा. तुज्या ह्या प्रशस्त ताणान भितर तुका तणाव जावपाक जायना, ह्याच अनुशंगान म्हजो टूर सोडून हांव तुका मेळपाक आयिल्लो आसात. म्हजें तूं आयकोन घे, म्हजें तूं जाणून घे. आमची जवळ जवळ 1 वर 35 मिनटांची बैठक जाली. त्याच दिसा म्हाका दोतोरान सांगलें की तूं कॅबिनेटाक यो. कॅबिनेटाक आयले नंतर हांव कितें उलयलां तें हांवें मिडिया कडेन एक्सप्रेस केल्लें आशिल्लें. पूण म्हाका एक गोश्ट सजमलें ना त्या वेळाचेर. म्हजो जो फुडारी जो आसा तो गोंयचो मुख्यमंत्री, ज्या वेळाचेर एका सरकारान कॅबिनेट मिनिस्टर कावन्सील मेंबर म्हणून काम करता, ती सगळी जबाबदारी जी आसा ती जबाबदारी मुख्यमंत्र्याची आसा. मुख्यमंत्र्यान खरें म्हणल्यार सांगपाक जाय आशिल्लें की गोविंद गावडे कितें उलयलेलो आसा ताजे मुखार हांव बसतलो आनी हांव चवकशी करतलो आनी मगुरीच हांव व्यक्त जातलो. आनी म्हाका दिसता, म्हाका आदर दिसता म्हज्या मुख्यमंत्र्याचो की तो रावलो ऑलमोस्ट 48 अवर्स. पूण अताताई आशिल्ले मनशान उखल्ली जीब लायली ताळ्याक, शिस्तीची बडगो कारवाई जातलीच अशें म्हणणारे लोक गोंयाच्या शिमे भितर नाच. गोंयान कितें घडलां हेजो आतापातच ना. गोंयान पावस पडटा, बेबे रडटा, ताका कितें हेंवूय खबर ना. आनी कारवाईचो इशारो, ज्या मनशाक आपलो पदाचो वालोर किंवा ज्या मनाचो पदाचो काम कितें म्हणजेच मंत्री उलयले, आमदार उलयलो म्हणजे शिस्तभंगाची कारवाई. जर मागीर तुमी जें कितें उलयलें तें कितें, त्या शिस्तभंग कारवाईचेर कारवाई आतां कोण करतलो हेजें उत्तर म्हाका आयज जाय पडटलें. कारण फुडारी जो आसा तो कारवाईचे शब्द काडपा खातीर खूब ट्रान्सपरंट आसा, पूण आपूण कितें चूक केली ताजी शहनशहा कोण करतलो? खरें म्हणल्यार ही जर म्हज्या प्रशासना भितर हे सगळेच जर चवकशी जर केल्या नंतर, मुख्यमंत्र्याच्या बरोबर बसले नंतर, हे चर्चा जाले नंतर विधानां करप हेका आमी शिस्त म्हणटा आशिल्ले. ही बेशिस्तपणाची वर्तवणूक फक्त गोविंद गावडेक, जो गोविंद गावडे ह्या समाजाच्या हित्या खातीर, ह्या समाजाच्या भल्या खातीर जे दोन जे आमचे भुरगे ज्यांनी ह्या समाजाच्या मूलभूत हक्का खातीर घटनेन दिल्ले अधिकार मेळोवपा खातीर बलिदान पत्करलें, बलिदान स्विकारलें, तांकां आर्गां ओंपपाची ह्या कार्यक्रमाक कितें वक्तव्य केलें की म्हज्या ट्रायबल डिपार्टमेंटान भितर बऱ्योचश्यो योजना ज्यो आसात, आमच्या सरकाराचें एक ध्येय धोरण आसा की अंत्योदय तत्व. आनी हें अंत्योदय तत्व म्हणल्यार कोण? बारीक समाज, शेतकरी समाज, जेका खरोखरच सरकार जी पॉलिसी जी करता त्या पॉलिसीचो फायदो घेवन ताजेर परिपूर्ण अभ्यास करून त्या लोकां पर्यंत पावोवप. गोविंद गावडे फक्त 25 मे 2025 ह्या दिसा उलोवंक नाशिल्लो, 25 मे 2024 ह्याय दिसा उलयलेलो आशिल्लो. म्हणजेच एका खात्याक एक मुद्दो उपस्थित केलो, तो मुद्द्यांचे सुटावे, मागीर तो वनहक्क कायदो आसतलो, वेगळे वेगळे त्या डिपार्टमेंटाक आशिल्ल्यो वेगळे वेगळे त्या डिपार्टमेंटाक आशिल्ल्यो योजना आशिल्ल्यो, त्यो जर वेवस्थीत रित्या लोकां पर्यंत पावना आनी 2024 ते 2025 ह्या कालखंडान आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या बरोबर ऑफिशियल्सां बरोबर एक न्ही, दोन न्ही, म्हाका दिसता 4 4 5 5 फावटी तरी ऑफिशियल्स मिटींग जाल्ले आसात. म्हजे सदांच गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन संपर्कान आशिल्लो, गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो OSD नांव घेता उपेंद्र जोशी ह्या मनशाक सातत्यान फॉलोअप करताले. आमचो गोमंतक गौड मराठा समाजाचो अध्यक्ष आमचो इश्ट विश्वासबाब गावडे हो तर सदांच त्या ऑफिसान वचून बसतालो. म्हणजे हें फॉलोअप न्ही. आनी ह्या ऑफिसराक जर जाण करून जर दिलें म्हणून गोविंद गावडेन शब्दाचो गफलत करून आरोपाचे लायले आनी तो प्रसिद्धी माध्यमांच्यान आरोप केले. म्हणजे तर म्हाका अशें दिसता की जे सरकार जें आसा तें सरकार पत्रकारांनी हाडिल्ल्या बातम्याचेर सरकाराचो सर लायता का हो एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. जग जाहीर आसा, कोंकणी सगळें कळटा. हांवें कन्नड किंवा तेलुगू किंवा हायफाय इंग्लिशीन कांय उलोवना, सर्वसामान्य कळटा तशें हांवें कांय गोश्टी उलयलां. पूण ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जेन्ना हेजी शहानाशा जावपाचें सोडून कारवाईची भाशा त्यो बीन म्हाका विचार नासतना किंवा म्हाका आफय नासतना हें सम न्ही. आनी म्हणूनच ज्या मनशान 62 दीस कादय बगली, ज्या आदिवासी समाजान गेली 23 वर्सां जाली झुंज दितात आपल्या न्याय हक्का खातीर, त्याच म्हज्या भगिनीन ह्याच मांडवीच्या तिराचेर पुलाचेर पुलिसांचे उदकाचे फवारे घेतले, पुलिसांच्या लाटींचो मार घेतलो, बंदुकाचे हुंडके घेतले. अशे समाजाक तुमी प्रश्न करतात की लोकांची जर कामां जर जायना जाल्यार आमदार किंवा मंत्री विचारपाना जाल्यार कोण विचारतलो? कोण विचारतलो? तुमच्या सारकेल्या सर्वसामान्य मनशाक वचोन विचारपाचो अधिकार तुमकां आसा. ताजे पयलू ह्याच युनायटेड ट्रायबल एसोसिएशन अलायन्सान मुख्यमंत्र्याक 1.5 म्हयने पयलू पत्र बरयलेलें आशिल्लें, we are on record की आमकां ह्या सगळ्या गोश्टीची चर्चा करपा खातीर तुजे कडल्यान एपॉयंटमेंट जाय. एपॉयंटमेंटाची 12% रिप्रेझेंट करणाऱ्या त्या उटा संस्थे किंवा एस टी समाजाच्या भल्या खातीर जर एपॉयंट जर जर मेळना जाल्यार आमी खंयच्या अंत्योदय तत्वाची आमी भाशा करतात. आनी ज्या कारणा खातीर हांव उलयलो, म्हाका खास करून म्हज्या पत्रकार बंधूक सांगपाक सोदता, त्या कारणाचे अजून एक सुद्धा शब्द खंयच्याच पेपरान हाडूना किंवा खंयच्याच शहनशा करपा खातीर हाडले ना. म्हणजे हें कितें पेपरान कितें हाडलें, गोविंद गावडेक मंत्री म्हणून काडलो, गोविंद गावडेन भ्रश्टाचाराचो मुख्यमंत्र्याचेर आरोप केलो, गोविंद गावडे सॅक्ड, गोविंद गावडे ना मंत्रिमंडळातून डच्चू, ह्यो पेपराचेर हेडलायनी. म्हणजेच म्हाका आज खुलासो करीनसो दिसता. म्हणजे हे मुद्दे जे आसात ते खोडून जर कोणी जर एकट्यान जर काडले जाल्यार तेजे तुमी कंबरडे मोडटले. म्हणजेच आमी हुकुमशाहीन आमी दबावानशालीन जगपाचो असो हेजो अर्थ जाले ना. पूण हांव एकूच गोश्ट सगळ्यांक सांगपाक सोदता, म्हजो संघर्श जिवनान केल्लो हांवें संघर्श हो लोकां खातीर आसा आनी संघर्शाची पुंजूत हांवें म्हज्या पदराक बांदिल्ले आसात, संघर्श करपाची ताक हांवें मुखारू दवरलेली आसात. आनी एक गोश्ट हांवें जे दिसा म्हाका सॅक केलो, म्हाका काडलो, म्हाका डच्चू दिलो, हांव खूब आनंदी आहा. आनंदी इतल्याच खातीर आसा, 18 जून हो गोंयच्या क्रांती दिन. ज्या लोकांनी क्रांती केली, ज्या लोकांनी चळवळी केल्यो आनी ह्याच चळवळींतल्यान एक भुरग्याक जर क्रांती करणाऱ्या एका भुरग्याक जर क्रांती दिसाची जर निमित्त धरून आज जर सरकारांच्यान डच्चू जर जातात जाल्यार म्हज्या आयुश्यांतलो हो आनंदमय आनी याद उरणारो दीस आसा हें आज हांव सांगपाक सोदतां. पूण त्या सभ्याक जेदे वेळाचेर 18 जुनाक हांवें पयलें मत मिडिया कडेन प्रकट केलें, फक्त 50 उतरांचें आशिल्लें. त्या ट्विटाचो म्हजो अर्थ मिडियान भलतोच काडलो. गोविंद गावडे बंडाच्या तयारीन. अरे, गोविंद गावडे बंडाच्या तयारीन. प्रभू रामचंद्रान 14 वर्सांचो वनवास भोगलो, पूण ह्याच आदिवासी समाजाक 60 वर्सांचो आज वनवास भोगतात ते कोणाक खबर ना. म्हज्या भावांनो, घटनेन दिल्लो अधिकार, कारण आमच्या पुर्वजांनी वसयल्ली रानां, आमच्या पुर्वजांनी पिकयल्ली शेतां भाटां, आमच्या वाट्याक सदांच संघर्श आयिल्लो आहा. आनी म्हणूनच हांव म्हणटलो की विधान केल्लें थंयच उरलें, ताजें स्पश्टीकरण दिवपाचें थंयच उरलें. आनी 18 जुनाक म्हाका गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो 4:45 बरोबर फोन आयलो. दोतोर, कितें दर पुन्हा तेंच तोच विशय, म्हजेर थोडोसो दबाव आसा. हांवें एक विनंती केली, हात जोडून विनंती केली, मंत्रीपद सांबाळपाचें न्ही, ज्या मनशाचो दबाव आसा, ज्या फुडाऱ्यांचो दबाव आसा, त्या फुडाऱ्याक म्हाका 10 मिनटां मेळय, फक्त 10 मिनटां. कारण ह्या 10 मिनटाची प्रतिक्षा गोविंद गवडे गेली 3.5 वर्सां करता. ती आज म्हजी तूं मागणी जी आशिल्ली ती पुराय कर. कारण जेद्या वेळाचेर आमचो तिसरो इश्ट निलेश बाब काबराल जेद्या वेळाचेर मंत्रीपदा वयल्यान ताका काडून उडयलो, तेका एक संदी दिली केंद्रीय नेतृत्वाक भेटपाची. तीच संदी, तीच ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका एक दिवची अशें हात जोडून नमळायेन हांवें दोतोराक सांगलें. हांव राजिनामो दिवपाक शकना, कारण राजिनामो हांव कित्याक दितलो? कारण राजिनामो दिवपा खातीर हांवें कोणाचें चोरलें ना, हांवें कोणाचें खाल्लें ना, हांवें कोणाक बडयलें ना. लढलो तो फक्त न्याय हक्का खातीर, म्हणून हांव राजिनामो दिवं? अरे, अशी ह्या समाजाची किंवा बहुजन समाजाची किंवा माझ्या शेतकरी कष्टकरी समाजाच्या संघर्ष किंवा त्यांच्या ज्वलंत विशयाक हात घालपा खातीर म्हाका एक न्ही, म्हाका 2 न्ही, 1000 मंत्रीपदां चलोवन आयल्यार ताजेर खोट मारपाची तयारी म्हजे भितर आसा. आनी हांव ते काडलं म्हणून हांव उलयना, म्हणून तुमकां 2 उदाहरणां हांवें पयलू दिल्लीं आशिल्लीं. 2 उदाहरणां हांवें तुमकां दिल्लीं आशिल्लीं. म्हणूनच म्हाका फक्त एकूच खंत दिसली, कारण जे दोळ्यांक हांव प्रत्येकाच्या म्हज्या कार्यकर्त्यांक पळयतालो, त्या म्हज्या भगिनीक पळयतालो, त्या म्हज्या ल्हान माडुकल्या भुरग्याक पळयतालो, तांचे दोळे दिपकवताले, दोळ्यांच्यान आनंद अश्रू, आनंद दुख्खाचे अश्रू टपकताले. पूण आज पर्यंत एक सहानुभूतीचो एक फोन सुद्दां करपाक शकले ना. पक्षाच्यो बडायो मारणारे फुडारी सुद्दां फोन करपाक शकले ना. म्हणजेच हे कितें सांगता हो विचार आज आमी सगळ्यांनी करपाचें. ह्या प्रश्नाचें उत्तर म्हजे कडेन ना, हें प्रश्नाचें उत्तर तुमी सोदून काडपाचें आसा. हेंच सांगपा खातीर आनी म्हज्यो भावना व्यक्त करपा खातीर हांवें तुमकां सांगिल्लें आसात. पूण आज हांवें 4 पत्रां केल्लीं आसात. गेली 3.5 वर्सां म्हाका मागोवन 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 म्हाका एपॉयंटमेंट मेळना. हांवें गोंयच्या भारतीय जनता पक्षाच्या अध्यक्षाक एक पत्र बरयलें आसात, आतां कायदेशीर बरयलेलें आसात की म्हाका केंद्रीय नेतृत्वाची एक भेट घालून दिवची. म्हज्या मतदारसंघाच्यो समस्या, म्हज्या गोंयच्या राज्याच्यो म्हज्यो समस्या म्हाका केंद्रीय नेतृत्वा कडेन मांडपाक जाय. दुसरें हांवें मेल केल्ली आसात, हांव पुरावे घेवन उलयतां. ज्या मनशाच्या मनशान आपल्याचेर दबाव हाडला त्या मनशाक हांवें पत्र नांवूच घेता. जे पी जी नड्डाचें नांव गोंयचे मुख्यमंत्र्यान म्हाजे मुखार घेतलें, पूण म्हाका दिसता पत्रकारांच्या मुखार घेतला. It's my decision. I don't know what is the difference between it's my decision आनी हो निर्णय जो आसा तो केंद्राचो आसा, फुडाऱ्यांचो आसा. आनी म्हणुनूच हांवें एक मेल बरयलेलें आसा. आनी तिसरी गोश्ट, शब्दाचो अर्थ अनर्थ कोणीन तांच्या कानान घालचो न्ही म्हणून ही फुटेज जी आज आमी केल्ली आसा ताजें ट्रान्सलेशन हिंदीन जातलें, ताजें ट्रान्सलेशन इंग्लिशीन जातलें, ताजें ट्रान्सलेशन मराठीन जातलें. आनी हें तिनूय ट्रान्सलेशन हांवें ठरयलेलें आसा एका भारतीय जनता पक्षाचो एक सच्चो समर्थक म्हणून आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी, आदरणीय अमित शहाजी गृहमंत्री आनी भाजपाचे प्रदे राष्ट्रीय अध्यक्ष हांकां पत्र बरयचें आनी आदरणीय भारताच्यो राष्ट्रपती हांकांय हो सगळो इतिवृत्तांत मांडचो, जाणे करून तांकां ह्या गोश्टीचो समज जावपाक जाय हें चल्लां कितें तें. आमी उघडपणेन आसा. म्हजें मंत्रीपद काडलें ना काडलें हें सारकेंच आसा, म्हाका तेजी पर्वाय ना. परंतु आज कितें जाल्लें आसा, आज बरेचशे पत्रकार, बरेचशे लेखक, हांवें उल्लेख केल्लो आशिल्लो की गोविंद गावडेचे बरोबर कोण ना, तेका एकटोच सोडला. अरे तुम्ही दिल्ली ही गवाय, तुम्ही दिल्ली ही साक्ष सांगता की गोविंद गावडे बरोबर जनसागर असा. Right from the Canacona to the Pedne आणि ते सत्तरीच्या वाघेरीच्या माथ्यापर्यंत, त्या मुंगराच्या मुरगांवच्या बंदरापर्यंत हो फक्त म्हजे कार्यकर्त्यांचो एक मनधरणीचो कार्यक्रम असा. अरे सभाग्यानो, अजूनही तुमचे पोट भरले ना. विचार करात रे. म्हजे भोळे बाबड्याक ते फुटू नाकात, कारण म्हजे भोळो बाबडो हो प्रिय मतदार संघ आयज जर रात सकाळचो जर कामाक जर गेलो जाल्यार रातची चूल पेटपाची. म्हणून कोणीन कामाक बंक जावपाक जायना म्हणून गेली 8 वर्सां जाली गोविंद गावडे सकाळचे 6:30 वरांचेर, 7 वरांचेर, 8 वरांचेर सकाळी लोकांक मेळटा आनी तो रातचो 12 न्ही 3 सुद्दां म्हज्या कार्यकर्त्यां खातीर उठ्ठा. हे म्हजें काळीज. आज तुमी जे हांगसर, आज तुमी जे हांगसर आज आयिल्ले आसात ते पाकिटाच्या मोगान किंवा पैशाच्या बंडलाने येवनात. अरे तुम्ही म्हजे काळजांतली मनां जावन आसात, काळजान काळजां भिडिल्ली आसात, ती मनां हांगा आज हांगसर उपस्थित जाल्ली आसात. आनी तेवूय बीन दनपारच्या 4 वरांचेर. वेळ सुद्दां आमी तोच निवडलेलो आसा. कोण कामाक वतलो आनी मागीर येतले, पूण गोविंद गावडेच्या मोगा खातीर आज येदो व्हडलो संपूर्ण जनसमुदाय आज जाल्लो आसा. तुमच्या परत मुखार हांव तुमकां सलाम करता, तुमच्या मुखार हांव, तुमच्या मुखार हांव नतमस्तक जाता. आज आज गोविंद गावडेचें वारें न्ही फक्त पिरवळान घुंवना, गोविंद गावडेचें वारें काणकोणच्या त्या टोका पर्यंत, पेडणे पर्यंत, ते दिल्ली पर्यंत पाविल्ले आसा, दिल्ली पर्यंत. आणि हेजो आवाज आज दाबचो, हे वारे वारे जाले नंतर वादळ येवचे पयलू तें शमचें म्हणून 3 पिल्लां सोडिल्ले आहा. कसलीं पिल्लां? पयलें पिल्ल, म्हजें वक्तव्य जाले नंतर उटाच्या व्यासपिठा वयल्यान भाशण जालें त्या भाशणाचो खंय तांकां तिडक आयली. म्हजे अनुपस्थितींत कोण कितें उलयतलो, कोण कितें सांगतलो हेजी जीब आनी तोंड गोविंद गावडे धरपाक सोदता. तें निमित्त फालतू निमित्त काडून ही पिल्लां सोडपाक सोदता. पिशाक पिपळ दाखोवं नाकात. आमी राजकारण केल्ले मनीस, समाजकारणांतल्यान राजकारणाक आयिल्ले आसात. राजकारणाची धडो आनी श्री गणेशाक घालणारो होच गोविंद गावडे आसा. आमकां कोणी राजकारण शिकोवपाचें ना. राजकारणान हद्दबाद करण्याचें काम सुद्दां ह्याच म्हज्या प्रियोळ मतदारसंघातल्या आनी आख्ख्या गोंयच्या मतदारांनी केल्ले आसात हें विसरून फावना. दुसरें पिल्लू, दुसरें पिल्लू आयकून तर हांव शॉकादूच जालो. दुसरें पिल्लू कितें आसा की गांवां गांवां भितर वावडे चल्लेले आसात. अरे गोविंद गावडे आमदारकीचो आनी पक्षाचो हय राजिनामा दिता. हांव त्या सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, राजिनामो दिवपा खातीर हांवें भारतीय जनता पक्षान प्रवेश केल्लो ना. आनी राजिनामो जर मागेलो जर कोण जर मागतलो जाल्यार म्हगेलो फक्त प्रियोळ मतदारसंघातल्या आनी म्हज्या गोंयच्या हितचिंतकाक मागपाचो अधिकार आसा, तो कोणाक ना. आनी म्हणुनूच त्या ह्या प्रतिक्षेन जर आसात जाल्यार ती वाट तुमी पळयची न्ही. कारण आमी सदांच म्हणिल्लें आसा, दिल्लें वचन आमी केन्नाच मोडपाना आनी आमी दिल्लें उतर आमी आबेरतूर करतले. आनी तें आबेतूर करप म्हणल्यार पक्षाची प्रणाली, आमचे भारत देशाचे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र भाईजी, नरेंद्र मोदीजी यांचे स्वप्न म्हणल्यार तो विकसीत भारत 2027 47 ह्या सपनाक तेंको दिवपा खातीर गोविंद गावडे तांच्या बरोबर आसतलो हें हांव तांकां उत्तर दिवपाक सोदतां. आनी तिसरें पिल्लू, तिसरें पिल्लू कितें सांगता, उटान खंय फूट पडलेली आहा. अरे उटान फूट पडल्या, फूट पडल्या, फूट पडल्या म्हणून 2012 पर्यंत हेच पत्रकार हाडटात. आमचे कडेन पुस्तक आसा, प्रूफ आसा, हांव प्रूफ घेवन उलयतां. आनी त्या उटाक फूट घालपा खातीर आज खंय आमच्या सर्वेचेर खंय एक मिडिया हावसाचो एक रावंड टेबल जाता. रावंड टेबल म्हाका खबर ना, रावंड टेबल म्हळ्यार तो कितें रावंड ताका वर्तुळ टेबल आसपाक शकता, म्हाका खबर ना. त्या त्या टेबलाचेर गोश्टी घडटात, गोश्टी जाता. कितें म्हणून की आमच्या अहवालाचेर उटान भितर एकवट ना म्हणून गोविंद गावडे काडला. अरे माझ्या बाबा, खेदे हे सगळे पिल्ल रे बाबा. म्हाका दिसता 20 डिसेंबर 2024 फर्मागुडेच्या पठाराचेर साक्षात देवचार भेट दिवपाक आयिल्लो ते हे विसरले दिसता. एक सांगता, अशोक पिल्ला फटींगपणाच्यो वावळ्यो जर उडोवपाचो कोणी प्रयत्न जर केलो जाल्यार आमी सांगला, जे आमच्या वाटेक येतले त्यांची वाट लायला बगर ती सोडपाना हो संदेश. म्हणजेच आनी हांव एक गोश्ट सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, म्हजे कार्यकर्त्यां भितर जांकां थोडेशें गिन्यान ना, जांकां थोडोसो विचार ना, जो कोण येता तसो सगळ्यो काही गोश्टी हें करतात, कोणाच्या ह्या भूल थापाक बळी पडूं नाकात, कारण हांगेले सगळे प्रयत्न सोंपिल्ले आसात. कितेंय जर मांडपाचें जर आसलें जाल्यार तें तुमी म्हजे कडेन मांडचें, म्हजे कार्यकर्त्यां कडेन मांडचें, म्हजे पंचस आसात, सद हे आसात तुमचे मुखार गेल्ले तांचे कडेन मांडचे. विरोधक हे वावटणे आडटलेच, कारण ते भिल्यात. आनी म्हणूनच तुमी भिवपाची गरज ना. शेवटच्या क्षणीक हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, मनशाच्या आयुश्यान भितर चड उतार आसतलो. दर्याक जशी सुकती येता तशी भरती येता. दीस जेन्ना उजळटा तेदे वेळाचेर रातूय जाता आनी परत सूर्य उदेवता आनी सकाळ जाता. हें फक्त चक्र आसतलें. एकूच सांगता, गीता संदेश सांगता, कारण हांव भगवत गीतेचो अभ्यास करणारो मनीस. जो कुछ होता है वो अच्छे के लिए होता है. जें कितें घडटा तें बऱ्या खातीर घडटा. तुमचे बरोबर हांव सदांच आसतलो. प्रियोळ मतदार संघान भितर केल्लो चौफेर विकास, प्रियोळ मतदारसंघातले असंख्य म्हजे तरणाट्यांक पोटपणाची वेवस्था करून देणाऱ्याक म्हाका दिसता बरेचशे फाटल्यान खुचोवपाक लागिल्ले आसा, पोटाक गुळो येवपाक लागिल्ले आसात, छातीक धडकी भरपाक लागिल्ले आसात आनी ह्याच ह्या षडयंत्राचो म्हाका दिसता गोविंद गावडे बळी ठरिल्लो आहा. जाल्यार त्या जो आरोपाचेर जर गोविंद गावडे गच्चू जर केला जाल्यार म्हाका दिसता आज चवकशी जाता आशिल्ली. आनी शेवटचें वत वत सांगता, हो आरोप पत्रकारांनीच आंगार हाडिल्लो आरोप. परत सांगता, पत्रांच्या माध्यमांतल्यान, वृत्तपत्रांच्या माध्यमांतल्यान हाडिल्लो आरोप हो खरो आसा आनी म्हणूनच गोविंद गावडेक सत्य उलयता म्हणून डच्चू दिल्लो आसा. गोविंद गावडेची सत्याची वाचा कोणूच बंद करपाक शकना, कारण गोविंद गावडे त्याच संघर्शाच्यान आयिल्लो आसात. गोविंद गावडेच चार वण्टीची काळी कुट्ट कादय बघिल्लो आसात आनी हे खोट उलोवपा खातीर गोविंद गावडे मुखावयले दीस जगपाना. पूण हांव एकूच तुमचे कडेन हात जोडून विनंती करता, मागणी करता, जसो तुमी आधार दिल्लो आशिल्लो, जो तुमी आज प्रेम दाखयल्लो आशिल्लो. आनी एक गोश्ट तुमकां सांगपाक सोदता, बरेचशे जाण म्हणटात की तो मंत्री आसा म्हणून ताजे कडेन लोक येतात. अरे आज हांव आमदार आसा आनी त्याच आमदाराच्या माध्यमांतल्यान हो जनसागर आज पडिल्लो आसा, हो एक गवाय जावन आसा. तुमकां सगळ्यांक हांव वत वत देव बरें करूं म्हणटा आसतनाच तुमचे मुखार हांव नतमस्तक जातलो आनी असोच तरेचो मोग, असोच तरेचो प्रेम, असोच तरेचो आशिर्वाद तुमचो म्हजेर आसतलो अशी अपेक्षा बाळगून आजच्या ह्या सभेचे हांव पुर्तता करता आसतना, सांगता करता आसतना हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्यांक. तुमकां मेळ तुमकां सगळ्यांक मेळपा खातीर हांव फाटल्या दाराचेर उबो रावतलो, कारण तुमी म्हजे देव जावन आसात आनी तुमकां मेळ्ळे बगर हांव केन्नाच ह्या हॉलांच्यान भायर सरपाना, कारण देवाचें दर्शन हें म्हजे खातीर प्रथम प्रार्थनीय आसा. हांव तुमी 2 मिनटां थंयसर रावतले, हांव ते तेन्नाच तुमी भायर सरची. परत एकदां देव बरें करूं.